या टाळ्यो कुचारा काकोडा म्युनिसिपलिटीचो चेअरपर्सन पद्मनाभ बेंडे, साईबाबा देवळाचो अध्यक्ष आमचो विजयबाब, तसेच सेक्रेटरी मिथुन बाब, बाकीचे सगळे मेंबर्स आणि आयच्या 25 इयर्स सेलिब्रेशनान जे आयज धामपण केल्लें आसा दोगांय काकोडकर फॅमिली, सागोरकर फॅमिली, तशेंच जमलेले आमचे सगळे आमचे साई भक्त मोगाड भावांनी महिन्यात. तशें प्रसन्न बाबान सांगलें की हो टॉयलेट खूब वर्सां गोवोरमेंटान शाळेक लागून बांदलो, पूण ती परिस्थिती नाशिल्ली, ताका सेप्टीक टँक नाशिल्ली, ताका सोकपीट नाशिल्लें, तेजे जे छप्पर आशिल्ले ते सगळे पडोन गेल्ले, म्हणजे कांयच नाशिल्लें. बेश्टो एक 4 इमारत आशिल्ली आनी आज ती रिपेर करून जे लोकांनी ग्रामस्थान सांगलें, देवस्थाना अध्यक्षान सांगलें, आमचे तेंचे टिमीन सांगलें, आमच्या प्रसन्न बाबान कावन्सिलरान सांगलें, हांवें हातीन घेवन हे ग्रामस्थ हांगा जेन्ना साईबाबाच्या देवळाक जेन्ना इतले लोक येता ब्रेस्ताराक आनी बाकीच्या दिसांक तांकां त्रास जावपाक लागले की खंय तरी टॉयलेटाचो विशय जावपाक लागलो. आनी हें करता तेन्ना हो विशय हांवें ऑनरेबल सीएमाक हांव थँक्यू म्हणटा. एड्युकेशन मिनिस्टरान तेणें एनओसी दिली, ही टॉयलेट जी रिनोवेट करतली ती सरकाराची उरतली, पूण रिनोवेट करपाचो खर्च आमी करपाचो आनी मेंटेन करपाचो आमी करपाचो. आतां म्हजो भाग जो आसा हांवें केल्लो आसा की आख्खी टॉयलेट रेनोवेट करून न्यू सगळे कोमोड दवरून पायपलायन दवरून सगळे न्यू घातलां. आनी हेका म्हाका दिसता हेजो व्हॅल्यू जर पयलीं आशिल्लो जाल्यार म्हाका दिसता 50,000 देखून कोण काडनासलो. आतां तेजो व्हॅल्यू जालो 20 लाख रुपया. सो म्हजें सांगपाचें इतलेंच की हें आतां आज आमी अर्पण करता लोकांक, जशें प्रसन्न बाबान सांगलां, आनी देवस्थानाची कमिटीची जबाबदारी ही टॉयलेट मेंटेन करपा हेजे फुडें. सो हांव चड टायम घेना, परतून एकदां सालगांवकर फॅमिलीक ऑल द बेस्ट म्हणटा. आनी आयच्या ह्या फंक्शनाक तुमी सगळीं हांगा येयली आनी हे जे टॉयलेट ब्लॉक आज आमी लोकांक अर्पण करता. सगळे आमचे प्रेस भाव येयल्ले आसा, आमचे मानेस्त येयल्ले आसा, सगळे बाकीचे तांकां हांव मनांतल्यान सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी ही जी वस्तू आमी तयार केल्ली आहा ती सगळ्या खातीर आसा. ही हांवें बरयल्लें आसा, हांगा ऑटोनी बरयलां, रिकन्स्ट्रक्ट रेनोवेटेड टॉयलेट ब्लॉक फॉर डिवोटीज ऑफ श्री साईनाथ देवस्थान कामराळ अँड जनरल पब्लीक. म्हणजे हितून भितर सगळ्यांनी यूज करूंक मेळटा असो विशय आमी फुडें व्हरया आनी जमलेल्याक सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या जेन्ना देवस्थानाची जेन्ना उद्घाटन जालें तेन्ना सुद्दां आमी पळयताले एकूच आमकां टॉयलेट आशिल्लो ती बीन बाई आमकां यूज करपाक दिताली आनी जे कोण लेडीज जावं येता तांकां खूब अशें त्रास जातालो. सो एक आमचे ओल्ड एज टॉयलेट आशिल्लो शाळेचो, तेन्ना तांकां पळोवपाची परिस्थिती नाशिल्ली. जेन्ना आमचे देवस्थानाचे सगळे पदाधिकारी जेन्ना म्हाका घेवन आमदाराक म्हणलें सर अशें आसा आमी करया. सो आमी एडियाक वचून एडियाक लेटर करून बाईने आमकां हेल्प केल्लो आसा. सगळे वचून सरा कडेन आमी तो प्रपोजल घालो, सरान आपले परीन जाता तितले प्रयत्न करून सरान तो आमकां आज लोकार्पण केल्लें आसा लोकांक आनी इतलो बरो रिनोवेट करून दिल्लो आसा. सगळ्या कडेन मागता आमच्या देवस्थानाची कमिटी तशेंच ग्रामस्थ जेन्ना तुमी हो टॉयलेट आज आमी तुमकां लोकार्पण केला ताजी दखलाय घेवपाची तुमची जबाबदारी आसा. कित्याक आमी पळयतात की खुबशे टॉयलेटान भितर मागीर लोक येतात, मागीर फ्लश सारके उरनात आनी मागीर थंय बुरशीपणां जातात. सो देवस्थाना कडेन मागता एक तुमी एक असो मनीस हांगा नेमात, सो दॅट हो टॉयलेट तितलो निवळ दवरचो. कित्याक आमचे देवस्थानाक जशे लोक म्हणटा बरें बरें देवस्थान अशें गोंयांत खंयच देवस्थाना तशें लोकांनी म्हणपा जाय जशें देवस्थान निवळ दवरना तशेंच बाबा वॉशरूमी बाबा टॉयलेटी बाबा तितलोच देवस्थान लोकांनी कमिटीन सांबाळा तुमचे कडेन मागता. आनी सगळ्यांचो देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हो टॉयलेट इज हें जो देवूळ हें तुमी पळयता हें भव्य देवूळ फक्त आमच्या कुडचडेचे लाडके आमदार हाका लागूनच जाना. कित्याक पयशे खूब जाणां कडेन आसता, पूण ती दानत आसा ती आमच्या सरा कडेन आसा. कित्याक दानूच आसपा जाय, पयशे आसता सगळ्या कडेन, पूण पयशे मोडपाचे आनी हें सगळें देवूळ शक्य नाशिल्लें तशेंच. आनी इतले हे देवस्थानाक लागून कितल्या लोकांनी बाबा इतलो हातभार लायलो आसा. तशेंच कमिटी इतली मेहनत घेता, कमिटी कडेन मागता जाता तितले बरे भाशेन हे देवळाची तुमी देखरेख घेतले. आनी तशेंच हो जो आमचो शौचालय जो केला आज सरान आमकां जो दिला रिनोवेटेड करून, सो ताजी बीन तकलाय घेतले आनी आमकां हांगा हो आपूण मान दिल्या बद्दल तुमकां सगळ्यांक